अरविंदजीन मोदीजीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक पत्र बरयलें आनी तांणी सांगलें की तुमी जर हें फोर्स करतात जाल्यार पेट्रोलाचो हे कॉस्ट कमी जावंक जाय, कित्याक मायलेज कमी जाता आनी लोकांचे जे कितें डॅमेज जाता ताजी तुमी कितें तरी भरपाई करूंक जाय म्हणून हे डिमांड घालून मोदीजीक पत्र बरयल्लें. त्या भायर आमी एक वेबसायट जारी केल्ली, तुमकां याद आसतली, stopE20petrol.com म्हणून. फाटल्या वेळार ताजेरूय एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली. त्या वेबसायटीत आमकां देशभरांच्यान ऑलमोस्ट 2 लाख इनपुट्स मेळ्ळे आनी जशें सांगलें हो नॅशनल इशू आनी गोंयांत सुद्दां मोठ्या प्रमाणान लोकांक हाजो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. तुमकां आमी दाखयलें की आमी स्वता पेट्रोल पंपार वचून, तुमी आमकां सगळ्यांक वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपार पळयलां आसतलें, आमी स्वता पेट्रोल पंपार वचून गॅरेजींनी वचून ग्राहकां कडेन उलयले, मॅकॅनिका कडेन उलयले, पेट्रोल पंप ओनरा कडेन उलयले आनी इट इज क्लियर दॅट दीस इज अ मेजर इशू. हातून लोकांक 2 तरेचो त्रास जाताच. एक म्हळ्यार मायलेज देंवता आनी दुसरो म्हळ्यार गाडयेक त्रास जाता. सो आतां फुडें कितें करपाचें? जशें पळयता की केन्नाय कसलोय इशू जाता, सरकार कांयच ताजेर रिजोल्युशन दिना, लोकांचें कांयच आयकना, आपल्याक जाय तेच करता आनी ताचो रिजन कितें आसता तेच जाणा आसता. येद्या व्हडल्या लेवलाचेर लोकांक त्रास करप, पूण आय थिंक इट इज कंप्लिटली एंटी डेमोक्रेटीक. आनी जशें जेनझीन आनी आमच्या देशाच्या युवकांनी आनी स्टुडंट्सांनी ह्या सरकाराक बुद्द दाखयली की इफ वी आर युनायटेड एंड इफ वी आर पर्सिस्टंट जाल्यार सरकाराक सुद्दां वागचें पडटा. सो अशा तरेन म्हाका दिसता हो सुद्दां इशू आमी बरे तरेन घेवंक जाय, सगळ्यांनी एक जावन येवंक जाय. सो हाज्या खातीर आमचे नॅशनल कन्व्हिनर श्री अरविंद केजरीवालान एक अनाउन्समेंट केला. वी वील हॅव अ नॅशनल टावन हॉल अगेन्स्ट द फोर्स्ड E20 पेट्रोल. नॅशनल टावन हॉल जातलो दिल्लीक कॉन्स्टिट्यूशन क्लबान आनी तो जातलो 1 ऑगस्ट, शेनवारा 1 ऑगस्ट सकाळचे 11:30 वरांचेर. आतां ऑफकोर्स सगळ्यांक दिल्लीक वचूंक जावचें ना, सो वी आर ऑल्सो प्रोवायडींग अ वे टू जॉयन ऑनलायन. सो गोंयकाराकूय ह्या नॅशनल टावन हॉलान जॉयन जावपाक एक संदी मेळटली आनी आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी जॉयन जावचें. आनी जॉयन जावपाक फक्त तुमकां एक वॉट्सॅप मेसेज धाडचो पडटलो. तुमकां हांव तो नंबर आतां दिता, 8588833212. परत एकदां सांगता, 8588833212. हो तुमी नंबर, हाजेर एक वॉट्सॅप मेसेज धाडात आनी तुमकां शुक्रार पर्यंत आमी ऑनलायन जॉयन जावपाचो तुमकां एक